तियात्र अकॅडमी गोवा हाचे तर्फेन याद सोंपलेल्या तियात्रिस्तांची ही कार्यावळ आमी तुमच्या मुखार दवरतात. हे कार्यावळीन ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत जल्मलेले पूण देवादीन जाल्ल्या कलाकारांची आमी उगडास करतात. आयची ही कार्यावळ तुमच्या मुखार सादर करतात हांव चोरोस आनी हांव आंतोनेत डिसोजा तुमकां ह्या कार्यावळीक मायमोगाचो येवकार दिता. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत जल्मल्ले पूण देवादीन जाल्ले कलाकार जावन आसात ऑक्टोबराचे 11 1930 वर्सा जल्मलो. आयज पासून एकलोच तियात्रिस्त ताका सरकाराचो पद्मश्री आनी संगीत नाटक अकॅडमीचो पुरस्कार मेळ्ळो आसा आनी तो म्हटल्यार एम बॉयर. ताचें पुराय नांव मानुएल सांतान आगियार. गांवान फोंडेचो पूण रावतालो राय. ताची सोलो दुयेटां दुओज इतले बरे आसले ताका बोगर बोगर आपयताले. चड करून ताचे विनोदी कॉमेडी कांतारां 6-7 पाटी ताका लोक आपयतालो आनी दर एक पावट तो योग्य नवो नवो कोरस घडून येतालो. देखून ताका लोक कोंकणी पालकाचो जादूगार म्हणटाले. ताणें साबार तियात्र बरोवन दिर्दोस करून पालकार हाडलेले आसात. ज्यापुरी आतां कोण घातकी, भुरगीं आनी भांगर, आदी तें आतां हें, एकूच रस्तो, गोर दुखी गांव सुखी, मोग काजार डिवोर्स आदी. तेच परी ताची कांतारां गोंयचे गोंयत, दुदाची लाथा, बावली ती मेणाची, ताचे कांतारूय आहा ताचेर, इश्टागोट, कोमो, बोकडी, माजर. आनी ताणें रेनी कुलासो सांगाताक दुओ गायलेले विनोदी कॉमेडी दुओस इतले बरे इंटरॅक्शनाचे दुओ की लोक तांकां जायते पावटी परत आनी परत आपयताले. कॉमेडी भुमिकेक तो चड लौकीक जालो. ऑल इंडिया रेडियोचेर ताची कांतारां लोकांक आयकूंक मेवतात. मुंबय, दिल्ली, आफ्रिकाक, लंडन आनी साबार इंडियेच्या प्रांतांनी तो तियात्रांनी भाग घेतालो. साबार पुरस्कार ताका फावो जाले, जशे परी Goa state cultural award, man of the year award Mumbai, Gulab award, cine times award आदी. एम बॉयर एक असलो तियात्रिस्त आसलो वेता थंय ताचें नांवूच आसल्यार लोक जातालो आनी जायते फावटी ताच्या नांवार तो तियात्र चलतालो. आतां मायाचे 30वेर 2009 वर्सा तो अंतरलो. मोगान फोडोन साकरामी जुट्टा कोण कोण बाबडे नशिबाक रडटा चुकोन बरे दीस काडटा ते काडटा थोडे काय लिदले उज्यान पडटा काजार कितें पळय तें रोखडेंच कवता काय बरो आसलेलो मनीस तूं भावता कारा लागीं बायलेक तूं गुलां मावता पूण तिका बाजारान आनी एकलो रावता. संवसार बदल्ला ह्या वर्सांनी दादल्यांक पातिशेर केले बायलांनी सारे मागून गोवांक जेवयले तांणी गोवना तेन्ना येता तेका चिकन बिरयाणी आदी काजार जातोच गोर म्हूण व्हड जावं आतां रोखडी डायवर्स जाली म्हणून पडटा पेरगांव गोर तांचें शिरगांव भुरगीं रावता सालिगांव गोव रावता मारगांव बायल रावता बेलगांव. बेसांव पडोन देवा बोरे बायलांचेर आतां बायलो रोखड्यो तापता गोवांचेर रातचो पिवन तूं येयत दुकानाचेर जेवन दारां धांपता मागीर न्हीद तूं बोलगांवाचेर दादल्यांक आमकां बोलगांवार बरी न्हीद पडटा बायले कुशीक कोना जाल्यार बायलो जाग्यो उत्ता मोदी आनी रुट्टा लोव देर काडटा बेबदो जाल्यार बेबदो. आंतोनेत तुवें जायते तियात्र पळयले कांतारां आयकलें म्हाका सांगचें हें कांतार कोणाचें पळय तें कोण गायतालो गाडी घेवन हांव सत्रेक वयता. रॉबिन वाज. रॉबिन वाज. कुकोली गांवचो रॉबिन वाज ताचो जल्म ओयथुमराचे 20वेर कुकोली गांवांत जालो. तो लोकगितां घोडपी आनी गावपी आसलो. ऑल इंडिया रेडियोचेर ती आयकूंक आमकां मेवताच. तो एक सुटकी झुजारीय आसलो. निर्मळ सुखाचें सोपन म्हजी गोरकार भुयारांतलो मनीस ह्या चलचित्रांनी ताणें भाग घेतलेलो आसा. ताचीं कांतारां लोकांक सारकें उखलून दवरतालीं आनी ताणें थोड्या हिंदी फिल्मांनी धाकटे धाकटे रोल केले. ताचे बरे तियात्रूय आसले पूण ताचे कांतारां मदेकात ही गाडी घेवन म्हणटा पळय सामकें चड फेमस कांतार. ताणें साबार तियात्र बरोवन हाडलेले जे बरी आचेंत मानथेर ओपिनियन पोल दादा पूट कोणाचो सदाम हुसेन आदी. आनी त्या सगळ्या तियात्रांनी मुखेली भुमिका आपूण कोत्तालोच तो कित्याक दादा म्हणजे तुका दादाचो दिसतालोच एक दादा पण. इतलेंच न्हय ताणें जायत्या हिंदी फिल्मांनी काम केलां धाकट्या धाकट्या रोलान. आनी भुंयेरांतलो मनीस म्हणटा तो भुंयेरांतलो मनीस म्हणजे ताका दाखयतो लोक म्हणटालो होच भुंयेरांतलो दिसता ते भाशेन ते पिक्चरान आसले. ताची लौकीक जाल्लीं कांतारां सीताराम गाडीवाला वा रे वा कुणबी वावराडी पिपिरमीट बेकबेचें वारें डार्लिंग लुसी ही ऑल इंडिया रेडियोचेर आमकां आयज पासून आयकूंक मेवतात. इतलेंच अंतोनेत बाय ताणें धर्मीक तियात्रूय बरयल्या. फातिमा सायबीन बराबस डॉमनीक सावियो सांजुआ बातीस हे भाशेन ताणें एक जायते धर्मीक तियात्र बरयल्ले आनी ताणें दाखयले पालकार. नोव्हेंबराचे 16 2002 ह्या वर्सा तो गोंया ओतरलो. Pipir meat? Naresh, मुंबयसान येयलो आवय कितू बरें दिसत रे. My darling पिपीर मीट. अरे तूं इंग्लीश उलयता? Of course. गो म्हजे इंग्लीश शिकेला कोटा, आतां तो बोटीचेर शिरवीस कोता, सारको बाकरां शेड्यां भाशेनी न्हेसोता, चोयच्या युरोपियन दिसता, सारको बाकरां शेड्यां भाशेनी न्हेसोता, चोयच्या युरोपियन दिसता. मन म्हाका नागोन आसलें बोटीचेरी, केदोंगाय नदर घाली दिसो तुजेरी. आतां मोग आमगे घरान कोरया न्हय वाटेरी, मोग आमगेलो आवस फोगा वाटेरी. मन म्हाका नागोन आसलें बोटीचेरी, केदोंगाय नदर घाली दिसो तुजेरी. आतां मोग आमगे घरान कोरया न्हय वाटेरी, मोग आमगेलो आवस फोगा वाटेरी. एक दीस मोटेच जालें न्हिदाको, उठोन मोग लागले सपनाको, आरे तूं दिसोन मुगेल्या खांक्याको, हांयें वेंग मार तुगे आबाको, आरे तूं दिसोन मुगेल्या खांक्याको, हांयें वेंग मार तुगे आबाको. नव्या काजारांक सदांच वशच गोटा, नवरो ना जाता तो फकल एकलीच पोटा. हय आमी नवी काजाऱ्या रे कोटा, मोग आमगेलो आवयस फाटा फाटा. नव्या काजारांक सदांच वशच गोटा, नवरो ना जाता तो फकल एकलीच पोटा. हय आमी नवी काजाऱ्या रे कोटा, मोग आमगेलो. आंतोनेल भाई जायत्या तियात्रिस्तांनी वस्तोरी न्हेसोन चेडूं बायल न्हेसोन कांतारां म्हणल्यार भुमिका केली. तांतलो एकलो चड फामाद जावपी एच ब्रिटॉन, तो आगस्तान 1935 वर्सा जल्मलो. ताचें एक्चुअल नांव न्ही, पुराय नांव ताचें हेरमेजील कामिलो, पूण एच ब्रिटॉन म्हणल्यार तो चड फामाद. सगळे ताका एच ब्रिटॉन म्हणल्यार वळखताले, हेरमेजील कामिलो कोणाक खबर नासली ताचें पुरें नांव म्हणून. आनी ताणें जायतींच कांतारां म्हणटालो बायल न्हेसोन चेडूं न्हेसोन, आनी लोकांक इतलो हांसयतालो ताका खूब फावटी लोक आपयतालो. ताची कांतारां तुवें आयकना आसतलें, बँड्रा फेर, बँड्रा लेन गेल्लो, ब्युटिफूल कांतार, एअर हॉस्टेस, मागीर काजाराचें उतर, मारियालिना, मारियालिना सारकें बगर बगर येता रेडियोचेर, मागीर बस कंडक्टर, पांडू लांपयांव. आनी ताची कांतारां इतली लोकीक जाल्यात की आयज पासून ती आमकां आयकूंक मेवता. वय ताणें बरोवन दिर्दोस केलेले साबार तियात्रूय आसात. नवो काजारी, कस्टम ऑफिसर, जिवीत कुवेटाचें, बुन्याद नासलेलें गोर, गुन्यांव कोणाचो आदी हे तियात्र ताणें मुंबय, गोंयांत आनी गाल्फाच्या देसांनी दाखयलेले आसात. तो सप्टेंबराचे 24 2009 ह्या वर्सा देवाधीन जालो. सांगता आयक तर बंबय सिर्वीस कोत्ता बसीचो कंडक्टर, बड्डर आज सोड ती सिर्वीस सायबा करूंक जायना ती कोर, फाटीं फुडें ती तर सिर्वीस बरी ते बसीन चेडवां बायलो आसत तर भितर. Conductor, give me 2 half tickets to Marine Lines. Half ticket? क्या उम्र है आपकी? सिर्फ 11 बरस. सिर्फ 11 बरस? आप क्यों हंसते हो? मैं तो समझा आपकी शादी हो चुकी. कल कोई बात नहीं. सोनवार आयतार स्वतान बसीन जाता लुटखेट मारियन लायनची तिकीट पूण देंवतात पावतो चर्च गेट. 16 वर्सांची चेडवां बसी स्टॉपार चेड्यांक दितात देट पूण बसीन चडटच म्हणटात गिव मी हाफ तिकीट. चेडवांक बायलांक बसीन जागो ना जाल्यार पासून एक्सेस घेता तिकेट दिता पयशे घेता आतां तांच्या गोड अप्पर डेकर मोग ना रांग मोग करून चाकूय चान्स दिता. ड्रायव्हर म्हणटा तें ड्रायव्हींग सोडून हांवूय कंडक्टर जाता बसीन जागो ना जातो चेडवां उबी उत्ता एका हातान बॅग दुसऱ्या हातान पायपाक दुखता. ड्रायव्हर मुद्दाम ब्रेक ओडटा चेडवां लोटोन म्हजेर पडटा दिसभरच्या बरोन म्हजो वाट टायम वता. स्टॉपर बसी गात दाखोवंक लागली एक मोठी आंटी. बस ड्रायव्हर समजलो ती आंटी मिसता म्हणून जाणटी. बेनावली गांवांत जायते तियात्रीस आसात. खेळ तियात्रीस, नॉन स्टॉप तियात्रीस. आनी ते नॉन स्टॉप तियात्रिसां मदीं एकलो बऱ्यांतलो बरो बरयना डायरेक्टर सांगची कोण पळय तो रोजारियो रॉड्रिगीस. होय, हें तुजें सत. खेळ तशेंच नॉन स्टॉप तियात्रांचे बाबतींत तो खुबूच फामाद जालो. ओयतुम्बराचे 24 मे 1944 वर्सा बेनावली जल्मल्लो खेळ आनी नॉन स्टॉप तियात्रांनी नामना जोडलेलो बाब रोजारियो रॉड्रिगीस ताणें जमनीवेलो खेळ तियात्रान 3 वरांचो ड्रामा करून पालकार हाडलो. फाटीं पावलो हो ताचो पयलो नॉन स्टॉप ड्रामा जावन आसलो. तेच परी पालकार डिस्को बिजलेचो आनी रिवॉल्वींग स्टेजीचो उपयोग करून ताणें लोकांक दिपकायले. ताचे थोडे तियात्र म्हटल्यार ते सामके लौकीक जाल्ले. उजवाड आलोलो, म्हजे ओणयेचो तो, हांव वाट चुकलो, फुलां आनी कोळे आदी असले नॉन स्टॉप ड्रामा ताणें खूब आपूण कॉमेडी करतालो. आनी त्या नॉन स्टॉप तियात्रांनी ताणें असले कान बसयल्ले एकदम बरे, एकदम बरे कान. 1972 वर्सा तो एक 2 पार्टी घेवन भोमाय पयलेच पार्टी आयिल्लो आनी हांवें ते तियात्राचे ते नॉन स्टॉप पळयले तेन्ना रांग भावान व्हडलें ओपन एयर हॉलान तो जाल्लो पॅक सारके 3000 लोक सुमार जातालो तो. एकेच राती आनी आमी फातोर हो सामको लोकांची खेळ जाताली तियात्राक 2-2 पार्टी जाला. बाब रोजारियो रॉड्रिगीस खेळ तियात्र आनी नॉन स्टॉप ड्रामाचो एक महान मनीस आसलो. ऑगस्टाचे 5 मे 2003 ह्या वर्सा गोंया अंतरलो. बेनावली गांवचो आनीक एक फाकीवंत खेळ तियात्र नॉन स्टॉप आनी तियात्रांनी ओस्तोरी जावन ओस्तोरीच्या रुपान न्हेसप कोण जावन क्रिस्टिफर लेतांव. तो न्हेसतकूच ओस्तोरीच खंय दिसताली. ब्युटिफूल गर्ल. आंकवार आसतना ताणें खुबश्या तियात्रांनी खेळ तियात्रांनी चड करून पयले तियात्रांनी खेळ तियात्रांनी चड करून ताणें ओस्तोरी न्हेसून काम केलें. उपरांत काजार जालो आनी ताची बायल ताची पुतीन मीना हिच्या सांगाता तांणी जायते तियात्र पालकार हाडले आनी ते तियात्र गोंया, मुंबय, लंडन आनी गल्फाक जाल्ले. उपरांत एम्बिका फिल्म मायसोर आनी गिरेस्तायें पिक्चर काडलेलें, कोंकणी पिक्चर कलर टेक्निकलर. आनी तातूंत ही दोगांय क्रिस्टिफर आनी मीना हिरो हिरोईन आसली. खुबशे तांणी तियात्र दाखयले. पूण भुरगे सितादीर तो जाल्लो केन्ना ऑक्टोबराचे 3 तारखेर 1952 वर्सा. भुरगे सितादीर बॉम्बे चेसलप हॉस्पिटलांत 30 डिसेंबराचे 1991 वर्सा सोंपलो. तुज्या फुगसावांचो गोड सोयरी एकठांय जातात घरां. सोयरी गोस्ती फोट बावा तुजे मायंक पायक बारा. बऱ्याक सो गोड एकटो तात वायटा कोणूच ना दारा. सोयरी सोयरी म्हणटेली तुका ती फूस लायतेली. लुटूंक तुजें मेवो चोर सोयरी दुपायतेली. आपलो म्हूण वेंगयतेली वजन तुजें जोगतेली. वजन तुजें उणें जातोच तुका सोयरी सांगतेली. जाल्यार सोयरी तुका तूं आपलो म्हणशी ना. वचत जाल्यार सोयऱ्यांगेर तुका ती घरान घेवची ना. दुडवाकार तूं जाल्यार तुजी ती फाटूय सोडची ना. कोटेचो बिकाजान दारान वच तुज्या ती वासाक रावची ना. सोयऱ्यांचे तूं पादयेशी सदांच तुका लागुरशी. वायट बऱ्याक आमी जात दवर तुज्या शेजाऱ्याची. शेजाऱ्याक तूं वायट करिशी आकांताक चिंतून रडशी. गरजेक तुका मदत शेजाऱ्याची न्हय त्या सोयऱ्याची. दादल्या उस्तुरेचें न्हेसप करून पालकार कांतारां म्हणून भुमिका करप्यां मदें कोलवाचो लुकास फेर्नांडीस. तो इतुमराचे 18वेर 1929 ह्या वर्सा कोलवा गांवांत जल्मल्लो. कामत द्या सोलना हाचे सांगाता तो डुएटां गायतालो. कोंकणी, इंग्लीश आनी पुर्तुगेजीन शिकप करून कांय वर्सां ताणें आफ्रिकेक सिर्वीस केली, जंय ताका कामत द्या सोलना मेवलो आनी तांणी दोगांयनी थंय तियात्र दाखयले. HMV रेकॉर्डाचेर ताची कांतारां रेकॉर्ड केल्लीं आसात. जे परी दुसऱ्याक आसना काय, मोगाचे एनी, कांयच गोमोना आदी. आनी तेन्ना अब्लुकस उस्तुरेचें न्हेसप करून तियात्रांनी भुमिका करतालो. जुआंव केरेक, फोटोयलो कितें रे, मावशी, गोळ्यांतलो हार आदी हे तियात्र ताणें बरयलेले, जे गोंया, मुंबय, आफ्रिकेक ताणें दाखयले. जुनाचे 16वेर 2009 ह्या वर्सा तो देवादीन जालो. तियात्रिस्तां मदें आदवोगाद, प्रोफेसर आनी दोतोरूय आसात. दोतोर सायमन फेर्नांडीस गांवान कालांगूटचो. तो एक तियात्र बरोवपी, दिर्दोसपी आनी पत्राचो एडिटरूय आसलो. मुंबयचो मेयर आसलो तो. ताचो जोल ओयतुमराचे दावेर 1909 ह्या वर्सा कलांगूट जालो. ताणें साबार तियात्र बरोवन दिग्दर्श केले. तांतले थोडे आसात पळय ते धर्मीक, जे बरी सांता फिलोमिना, जुदास इस्कारियत, फातिमा सायबीन आनी तितलेच न्हय ताणें शेक्सपियराचे तियात्र डायरेक्टली ट्रान्सलेट करून जे परी जोयत खोरखोस अस्तोरेचेर the taming of the shrew ताचे शेक्सपियराचे आनी वेनीस शाराचो व्यापारी मर्चंट ऑफ वेनीस हे शेक्सपियराचे तियात्र ताणें बरोवन कोंकणीन दाखयल्ले आसात. He was the editor Goan Tribune, तेन्ना इंग्लीश पेपर येताले गोवन ट्रिब्यून आनी गोवा टायम्स कोंकणी. आनी ह्या गोवा टायम्सा उद्देशी ताणें ओपिनियन पोलाक लोकांक सामकें जागृत केलें आनी बोमायच्या लोकांक कांयच खबर मेळनासली तेन्ना गोंयांत कितें चलता तें आमकां गोवा टायम्स वाचून आमकां खबर दितालो. खरें पळोवंक गेल्यार ताणें पळय वावर केला कोंकणी पासत आनी आमच्या ओपिनियन पोलाक ताणें पळय वावर केलो तो आमच्या विसरूंक जायना. एक खडांगान मुखेली वांगडी आसलो तियात्र आमचो एक जोमो आसलो बोमाई तियात्र एसोसिएशन म्हणून तियात्रिस्ताचो ताचो तसो मुखेली आसलो आनी ताणें आमच्या तियात्रिस्तांक जायतो आपलो आदार दिल्लो आसा. ऑगस्टाचे 27 1983 वर्सा डॉक्टर सायमन फेर्नांडीस अंतरलो. जोमणीवेल्या खेळांनी भाग घेवन जिन्सावार भुमिका करपी आंतोनियो जुझे परेरा तो मारगांव बोर्दा ऑक्टोबराचे 18 1968 ह्या वर्सा जल्मल्लो. ताच्या भावाचो एफ एक्स परेरा हाचे जायतेच तियात्रांनी ताणें भाग घेतलेलो आसा. रॉडसन दे बेनावली आनी झेवियर दे मायना हाच्या खेळ तियात्रांनी ताणें भुमिका केल्या. 29 जुलय 2013 ह्या वर्सा तो गोंया ओतरलो. साबार आमच्या पाद्री भावांनी कोंकणी तियात्रान आपलें योगदान दिल्लें आसा. फादर प्लाथॉन फरियर कुंकोली जल्मलो. गोंयची किरणां हे रोमी लिपीन छापून आयिल्ल्या पत्राचो तो एडिटर आसलो. प्रोसीद जाल्ले तशेंच वयर सरलेले कलाकारांक घेवन ताणें कांय तियात्र बरोवन पालकार हाडलेले आसात, जशे परी तुकाच लागून, समाजाचो दुस्मान, तशेंच दुसरे तियात्र आसात नवो दीस उदेतलो, काळखांतलो सुर्या, कांट्याचो मुकूट, जिविताची जोर, संवसाराचो उजवाड आदी. ऑल इंडिया रेडियोचेर ताचे संगितान नेटवयलेले तियात्र विचारलेले आसात. 2002 वर्सा ताका स्टेट कल्चरल एवॉर्ड फावो जालो. सप्टेंबराचे 3 तारखेर 2013 वर्सा फादर प्लांटॉन फरियर कुंकोली. ओयतुमराचे पयलीं 1938 ह्या वर्सा बार्देसच्या पार्रा गांवांत जल्मल्लो जुझे फ्रांसीस रॉड्रिगीस ताका पालकार जुझे रॉड दे पार्रा म्हूण वळखताले. पार्रा आनी हेर लागशिल्ल्या गांवांनी तो तियात्रांनी भाग घेतालो. चड करून विनोदी भुमिका तो करतालो. जागरांनी ताणें भाग घेतलेलो आसा. मोगाचें काजार, आतांच्या तेंपार हे तियात्र ताणें बरोवन पालकार हाडलेले आसात. जुनाचे 13 2014 ह्या वर्सा तो देवाधीन जालो. फुडार तुमचो बरो जावं आवडेता आमी. इश्टाग्ने तुवें तुजेच मोतीन वेंचून काडलें एक सोबीत फूल तुज्या चातीन आसतान तुजी पोतीन फुडाराची सांगातीन मोय मोगान भोंवा सदां देवाचे भिरांतीन. काजारी जिवीत तुमी मोय मोगान सारूंक जाय वायटीक ना येत तर तुमचेर पालोवन व्हरोंक जाय. आसो आनी मोरोसोर मोगान दीस सारूंक जाय तुका सांपडोन मोता तर एकठांय मरोंक जाय. काजारी जिवीत तुमी मोय मोगान सारूंक जाय वायटीक ना येत तर तुमचेर पालोवन व्हरोंक जाय. आसो आनी मोरोसोर मोगान दीस सारूंक जाय तुका सांपडोन मोता तर एकठांय मरोंक जाय. सालिगांवच्या गांवांत एक कुटुंब आसा. त्या कुटुंबाक फोकाणागेर म्हणटाले आनी तो कुटुंब म्हणल्यार आल्वरीस कुटुंब. कित्याक त्या कुटुंबान सगळेच तियात्रीस तियात्रीस ते बरे पूण तातूंत थोडे आसा ते बरे मुजगू ट्रम्पेट जाज ड्रमर गुड ट्रम्पेटर. आनी त्या कुटुंबान जल्मलो 29वेर ऑक्टोबराचे 1943 वर्सा एंथनी आल्वारीस. ताका सगळे टोनी किंग म्हूण वळखताले. टोनी किंग एक बऱ्यांतलो बरो ड्रमर जावं काजारान डांसान तियात्रान म्हूण तूं ताची बीट आसल्यार तूं चुकत नासलो. तो सांबाळतलो तुका आपणाचे बिटीर तूं कांतार म्हूण आनी तुवें मातशें चुकल्यार तो तें सजमोन घेतालो. इतलेंच न्हय जायत्या हिंदी फिल्मांनी तूं जाणा केन्ना हिंदी फिल्मान मुजगो दिश्टी पडटात आनी त्या मुजगा वाजयतात थोडे आमचे तियात्र आमचे मुजगो येतात आनी ते वाजयतात जस्ट गमी पूण you have to show the action action दाखोवंकूच जाय न्ही. तातूंत आमच्या टोनी किंगान जायते फिल्मांनी भाग घेतलेलो आसा. जे परी बहारों की मंजिल पगला कहीं का तलाश अनोनी आदी ताच्या कॅसेटीचेरय ताणें वाजयलां आनी स्वताच्यो ताणें कॅसेटी काडल्यात जे भाशेन चॅम्पियन चॅम्पियन कित्याक ताच्या पायचें नांव चॅम्पियन आल्वारीस. त्या चॅम्पियन आल्वारीस म्हणल्यार ताणें पयले कॅसेटीक चॅम्पियन नांव दिलें. तेच परी नशिबाचें नखेत्र कोंकणीचें झूज बाब टोनी किंग मायाचें नोयर 2014 वर्सा ह्या संवसाराक वता. भुरगें जल्मत तर घरान आवय बापूय खोशी जाता. चेडो जल्मत जाल्यार तांचे काळीज खोशेन मुरगोट्टा. घराचो दिवो पेटलो म्हूण संतोसान आपले दीस सादता. फुडाराक आपले सुखाचे दीस दुकांनी सादता. चेडो जल्मलो म्हूण आवय बापूय मुरगोट्टात खोशेन. भुरग्याक इस्कोलाक घालतात सूख भोगूंक सगले आशेन. सूख तांकां मेवचे सुवातेर गोडटा दुसरेच भाशेन. इश्टां बारी भोंवना पूण माय पाय घालता लोजेन. शिंकतलो म्हूण हांवें पांय धरून आसता आशा. शिकोप कोत्ते फूल देख पूत आपलीच गोत्ता दोशा. माय पाय जाय तोच ताका सोज मायता मोज्या पुशा दिसता बारी भोवना पूण सोऱ्याची घेता निशा इस्कोलाक आसतना सुरू कोत्ता मोगाचें तुफान शिकोप कोच्चे बोलबेग चेडवांक दवरूंक सोदता गोपान उजवाडपांकाचे सुवातेर सुर्या भितर सोदता तुफान भुरगेपण केलेली कर्तुबां भरून घेता मापान. सुदोल्यार पुरो म्हूण माय देवाक कोत्ता रोजार बाय पुताची कर्तुबाची तूं जाता एकदम बेजार पूत सुदारप कांय करिना गिन्यान करून आपलें. ओयतुमराचे सोळावेर 1950 वर्सा कुरचोरी गोंय जल्मल्लो मिनिनो पियादाद फेर्नांडीस जिवे मोरोन हे विलियम फेर्नांडीसाच्या तियात्रान ताणें 2 कांतारां म्हणून भुमिका केली. साल्वादोर आपल्या भावा सांगाता रेमी कुलासो हाचे 2 काळजां ह्या तियात्रान ताणें भाग घेतलो. जेस फेर्नांडीस हाचो हांवूच तो तियात्रान ताणें भुमिका करून शाबासकी जोडली. रुजारियो डायस हाच्या बेईमान आवयचो बोदमास पूत आनी क्लिओपॅट्रा ह्या तियात्रांनी ताणें भाग घेतलो आसा. उपरांत ताणें आपले घरकान्नी पावलीन गोयस हिच्या सांगाता तो तियात्रान भाग घेवंक लागलो. उपरांत तो कुवेट गेलो आनी थंय रोजरी फन्स हाच्या तियात्रान नाचतालो. जानेराचे 26 वेर 2013 वर्सा तो अंतरलो. कुरचोरी गांवचो बरो भुमिका करपी तसोच तियात्र बरोवन दिर्दोस करपी कलाकार आल्बर्ट कार्वालो ओयतुमराचे पयले 1938 ह्या वर्सा जल्मल्लो. नितीक सांपडलो हॉस्पिटल हे तियात्र ताणें बरोवन पालकार हाडल्यात. ताच्या तियात्रान कांतारा एंकर दिना जावन तो पयलोच पालकार येवन विनोदी करतालो. त्याच परी प्रॉम्प्टींग नासतना तियात्रूय करतालो. स्टेज सेटींग ताचें तर एकदम नाजूक आसतालें जें तो स्वता करतालो. नोव्हेंबराचे 24 वेर 1995 ह्या वर्सा तो गोंया अंतरलो. 29 वेर ओयतुमराचे 1931 वर्सा जल्मल्लो सॅबी डिमेलो ताचें पुराय नांव सेबास्तियांव मारिया डिमेलो. तो एक लेडीज आनी जेंट्स टेलर त्या भायर रेडीमेड गार्मेंट्स विकपी. रेड रोज बुटीक मारगांव ताचें आसलें. थंय तो तियात्राचे टिकेटी विकतालो आनी तियात्राचे कॉन्सरांय घेतालो. गोमंत विद्या निकेतन ह्या हॉलान ताणें मॉर्निंग शोज दाखोवपाची सुरवात केली आनी उपरांत थंयसर दिसाक 3 शो जाताले. सकाळचे, दनपार आनी सांजेचे जावंक लागले. सेबीचे गोगोल मारगांव एक प्रिंटींग प्रेस आसले. थंय तो तियात्राची हँड बिलां आनी टिकेटी छापतालो. जानेराचे 18 वेर 1995 ह्या वर्सा सेबी डिमेलो देवाधीन जालो. 21 वेर ओयतुमराचे 1937 वर्सा जल्मल्लो हिलारियो जुआंव झेफेरिनो सिल्वेरा ताका सगळे झेफेरीन the Calangute म्हूण वळखताले. सुरवातेक तो जागोर आनी खेळ बरयतालो. उपरांत 30 तियात्रूय ताणें बरयल्यात आनी दिग्दोस करून पालकार हाडल्यात. जे परी पाय तूं चल घरा, बोगोस सायबा, आमच्या बापा, सिर्विदोर आदी हे ताणें तियात्र मुंबय, गोंया आनी गल्फाकूय दाखयल्यात. मुंबय ताणें जायत्या बऱ्या बऱ्या व्हडल्या तियात्रिस्तांच्या तियात्रांनी भाग घेतला जे परी C Alvares, Kid Boxer, Alfred Rose, M Boyer आनी तियात्रांनी भाग घेवन तो न्हेसतालो. त्या भायर तो मेकअपूय करतालो. हय, तो एक बऱ्यांतलो बरो मेकअप आर्टिस्ट आसलो. उपरांत ताणें गाल्फाक 7 वर्सां आनी लंडनाक 8 वर्सां नोकरी केली. फेब्रुवाराचे 10 2015 ह्या वर्सा तो देवाधीन जालो. ऑक्टोबराचे 13 1945 वर्सा मुंबय दादर जल्मलो डॅनियल साल्वादोर लॅमस. पालकार ताका एस लॅमस म्हूण वळखताले. गांवांत आरांबोल. भुरगेपणी ताका कांतारां गावपाची चड आवड आसली आनी हावेलिनो ताच्या भावान ताका कांतारांक घडोवन दिल्ली. तो केन्ना काजारांक आनी गांवच्या तियात्रांकूय म्हणटालो. 1958 ह्या वर्सा कोंकणी पालकार ताचो प्रवेश आगोस्तीन कुएलो हाचे म्हजें घर फुटपाथ हातूंत जालो. उपरांत 1963 ह्या वर्सा पॅट डिसुजा हाच्या तियात्रान माय ह्या तियात्रान तो लोकांचे मनांत स्वादीक ताळ्याच्या कातोरीस म्हूण नदरेक येवंक लागलो. उपरांत एम बॉयर, जासिंत वाज, प्रेम कुमार, आल्फ्रेडो जोरोस, बाब पिटर ऑफिलिया हाच्या तियात्रांनी तो कांतारां म्हणून ताका संदी मेवली. ताणें काडलेल्यो 18 कॅसेटी आसात त्यो लोकांक चड आवडल्यात. 2013 वर्सा ताका तियात्र अकॅडमीचो लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन टू तियात्र पुरस्कार फावो जालो. देजेंब्राचे 17 2016 वर्सा तो मुंबय देवाधीन जालो. मान फावो एकवटाक भुरगीं आसलेल्यांक शाबासकी दिवंक फावो दुसऱ्याच्या भुरग्यांक पोसलेल्यांक. केदींच आमी आसोंक फावना भुरगीं नासलेल्यांक. देवाचें बेसांव आसता दुसऱ्याचीं दुकां पुसलेल्यांक. जल्मो तोच एक भुरगें म्हणटा आमी आमकां देवान दिलां. तर भुरगीं नासलेल्यांक आमी कित्याक मारतात फालां. ओकमानाचीं उतरां उलोवन मना आमी तांचें कोडू केलां. दुसऱ्यांच्यो गजाली करूंक हें एक चालतें आमकां जालां. जल्मो तोच एक भुरगें म्हणटा आमी आमकां देवान दिलां. तर भुरगीं नासलेल्यांक आमी कित्याक मारतात फालां. ओकमानाचीं उतरां उलोवन मना आमी तांचें कोडू केलां. दुसऱ्यांच्यो गजाली करूंक हें एक चालतें आमकां जालां. थोड्यांगेर भुरगीं जायनान म्हणून देवाचेर कोत्तात शीण. चिंतिनान संवसारान कसली आतां तात पळय ती जीण. संवसार आमच्या हातान घेवन चलोंक सोदतात देवा वीण. आमच्या पातकाचें आमी फारीक करचें पडटा रीण. आदीं आमचे पुर्वज एकल्याच देवाचेर विस्वास दवरताले. देवाचे भिरांतीन जिवितान सुखी दिसताले. वडिलाचें बेसांव घेवन बरो फुडार कोत्ताले. देवाचें देणें म्हूण घर आपलें भुरग्यांनी भरताले. आदीं आमचे पुर्वज एकल्याच देवाचेर विस्वास दवरताले. देवाचे भिरांतीन जिवितान सुखी दिसताले. वडिलाचें बेसांव घेवन बरो फुडार कोत्ताले. देवाचें देणें म्हूण घर आपलें भुरग्यांनी भरताले. म्हणटात देवाचो गूट फकत एकलोच देव जाणा. थोड्यांक देव भुरगीं दिता जायत थोड्यांक कित्याक दिना देवाचो गूट चिंतल्यार घुसपतात व्हडां तशीं ल्हानां जाणा जायात संवसाराचें पाप देव आपल्याचेर घेना नदर मारल्यार ह्या तेंपार कितलें जायत वायट घडटा आपल्या सातांनी थोडी फुडाराक उदरू सोडून हाडटा. कॉस्मे दामियांव पेरेरा रॉड्रिक्स ताका बातू रॉड्रिक्स म्हणून वळखताले. ताचो जल्म 3 तारखेर ऑक्टोबराचे 1947 वर्सा जालो. ताणें सुमार 21 तियात्र बरोवन पालकार हाडल्यात ते परी तूं म्हजो पाय, नीज मोगाचो रस्तो, गरिबांची दुर्दशा, सत, नीत आदी. ऑल इंडिया रेडियोचेर आनी गोवा दूरदर्शनाचेर ताचे संगीत खेळ सादर केल्ले आसात. कला अकॅडमीच्या तियात्र स्पर्धांनी ताणें भाग घेवन कांतारां गावपाक इनामांय जोडलेलीं आसात. आपल्या गांवच्या फेस्ताक जायते तियात्र बरोवन ताणें माचयेर हाडल्यात. 2010 to 2011 ह्या वर्सा गोंयच्या सरकारान ताका कला गौरव पुरस्कार भेटोवन ताचो भोवमान केलो. बाब बातू 15 जानेवारी 2020 ह्या वर्सा देवाधीन जालो. अंजुना गांवचो रोमाल्डो डिसूजा ताका पॉल रोमी म्हूण पालकार वळखताले. 5 ऑक्टोबराचे 1946 वर्सा तो मुंबय जल्मलो. तियात्र पळोवंक आनी तियात्रांनी भाग घेवंक ताका चड आवड आसली. तो रावतालो थंय टॅरीस आसली, इंदिरा भवन म्हणून बिल्डिंगाचें नांव, ती व्हडली टॅरीस आसली. ते टॅरिसीर जायते तियात्र जाताले. त्या तियात्रांनी तो भाग घेतालो आनी कॉमेडी करतालो, विनोदी भुमिका करतालो आनी ती विनोदी भुमिका करून तो जायते तियात्र नाचूंक पावलो. ते परी सी डायसाच्या कडको मिलियनेर वालेंत मास्करेन्हस हाचो इनाम रोगताचो आनी आल्फ्रेड रोज हाचो रोगताक ताणेलो ह्या तियात्रांनी विनोदी भुमिका करून कॉमेडी करून ताणें बरेंच नांव जोडलें. जॉन क्लाराच्या पुर्तुगेज कोलवंत हातूंत तो मुंबय, गोंयांत आनी पुना खूब नामना जोडूंक पावलो. ताणें बरोवन दिग्दोस केल्ले तियात्र ते हे तुजी दू म्हजी बायल, माप बरोवन वतलें आनी आखरेक तेंच. क्रिस पेरीच्या भुंयेरांतलो मनीस आनी प्रेम कुमाराच्या बोगलांत ह्या फिल्मांनी ताणें विनोदी भुमिका केल्या आनी ताचे बरोबर हांव एक कांतार म्हणटा, कापडां तुजी बेंगेन दोत्ता, तातूंत लोक खूब आसतालो. 13 नोव्हेंबराचे 2020 वर्सा तो मुंबय वतलो. 29 ऑक्टोबराचे 1945 वर्सा जल्मल्लो साक्रामेंतो पेरेरा गांवांत कोर्ताली. तो कोर्ताली जाल्ल्या खेळांत भाग घेतालो. आपलें ग्रॅज्युएशन जाल्या उपरांत ताणें इंडियन पिनल कोड हाचो कोर्स करून प्रोविडोरिया इन्स्टिट्यूट हातूंत तो नोकरेक लागलो. बऱ्या बऱ्या नांव आसच्या तियात्रिस्टाच्या तियात्रांनी ताणें भाग घेतलेली आसा, जे परी M Boyer, Jacinto Vaz, Christopher Meena, Anil Kumar, Milindo Bandar, Ligorio Fernandes, Bonaventure de Petro, Tomazinho Cardozo आदी. लिगोरियो फेर्नांडीस हाच्या खेळ तियात्रांनी ताणें नामना जोडलेलीं आसात, जे परी पापी, जुलियस सिजर, जास्मिना, आपोवणें, चेस जुदास, बोगसोणें ना आदी. ह्या खेळ तियात्रांनी ताणें नामना जोडली. 1984 ह्या वर्सा ताणें बरोवन पालकार हाडलो धर्मीक तियात्र संतोसाचे 5 मिस्तेर, जाचे 100 प्रयोग जाले गोंयांत तशेंच मुंबय, पुना, मँगलोर, कारवार आदी. मदर तेरेसा जिवी आसतनाच ताणें तिच्या वावरा वयर एक तियात्र बरयलो, पूण ताका परवानगी मेळोंक ना तो तियात्र दाखोवंक. 1984 वर्सा ताका एसिस्टंट डायरेक्टर प्रोविडोरियाची जुट्टी फावो जाली. 1988 वर्सा ताणें मोग जेजूचो कांताराचो आल्बम भायर काडलो. 17 जुलयाचे 2022 वर्सा तो देवाधीन जालो. फामाद मिस्त्री क्रूज नरोना ताका क्रूज जाजवालो म्हणून सगट वळखतात. मोमाय ताच्या पुतांनी डे ब्रेकर्स हें एक बँड सुरू केल्लें जें सगळ्या तियात्रांक, डांसांक, काजारांक, फंक्शनांक वाजयतालें आनी त्याच ताच्या पुतांनी एक स्कूल कशें मुजगोपण शिकोवपाक सुरू केल्लें आनी आजून पासून तें चलता. दोबितला नाक्यारूच तें आसा. थंय drums, congos, bongos, keyboard instrument शिकयतात. त्या पुतां मदलो एकलो जुलियस नरोना, तो एक सोल्फिस्त, बरो कीबोर्ड, ड्रम, कॉंगो, बोंगो वाजोवपी आसलो. 27 फेब्रुवाराचे 2021 ह्या वर्सा तो मुंबय अंतरलो. 28 ऑक्टोबराचे 1952 वर्सा जल्मल्लो दोमिंगो एस रॉड्रिगीस आरांबोल गांवचो एक मिस्त्री, साबार तियात्रांनी तो वाजोवपी, एक बरो ट्रम्पेटर, सोल्फिस्त आनी कोंकणी दूरदर्शनाचेर जायतेच कार्यक्रमांत तो आसलो. मायाचे 27 2022 ह्या वर्सा तो गोंयांत अतरलो. ऑक्टोबराचे 25 1965 वर्सा बेनावली जल्मल्लो डॉनल्ड कोलासो खेळ आनी नॉन स्टॉप तियात्रांनी तो खोडेगान भुमिका करपी. हाकाच लागून ताका कोंकणी पालकाचो नाना पाटेकर म्हणटाले. नॉन स्टॉप तियात्रांनी ताणें ओक्योन भुमिका केल्ल्यो आसात. 15 नोव्हेंबराचे 2021 वर्सा तो देवाधीन जालो. बेनावली गांवचो जुआंव बोविदा चर्मन डिकॉस्ता जल्मल्लो 11 ऑक्टोबराचे 1939 वर्सा. ताका कोलो म्हटल्यार सगळोच वळखताले. बरो कंपोजर, आपल्या भावा सांगाता त्रियो म्हणपी, डुओ म्हणपी आनी आपले घरकान्नी तिचे सांगाता ताणें खूब कांतारां, डुएट आनी दुवो म्हणलेले आसात. गांवच्या तियात्रांनी तेच परी खेळ तियात्रांनी रुजारियो रॉड्रिग्स हाका तो पयलो नाचतालो. उपरांत मिलिंद बांदाराक नाचला आनी फादर सावियो वायफ कार्दोजाचो तियात्र तातूंतय ताणें सांकिस्तानची पाठ केल्ली. 20 मायाचे 2008 वर्सा तो सोंपलो. ह्याच बरोबर तियात्र एकेडमीची याद सोंपलेल्या तियात्रिस्ताची हे कार्यावळ सोंपता. मोग आसूं.